today the guard organizing this executive committee हांकां येवन मेळ्ळा आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टराक रिगार्डिंग द डिमांड्स एज टू वॉट दे वॉन्ट एज फार एज द सेक्युरिटी ऑफ द डॉक्टर्स इन गोवा मेडिकल कॉलेज इज कन्सर्न. सो तांच्यांनी आज आपले एक लेटर हाडला आनी ते सराक दिला आनी हे आमचे 4 जाण हांगा बसल्या गार्डाचे एक्झिक्युटीव मेंबर्स तातूंत तांच्यांनी आपले सगळे डिमांड्स बरयल्यात आनी ते सराक मेळ्ळे आनी ही मिटींग आशिल्ली टू सी हाव क्विकली अँड हाव फास्ट वी कॅन फुलफील द डिमांड्स. अकॉर्डिंगली आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान तांकां प्रॉमीस दिल्या आनी सांगला तांचे जे डिमांड्स आसात ते फुलफील जातले. First of all, I would like to thank our Honorable Health Minister and our Dean Sir for giving us the opportunity and expediting our process of fulfilling our demands. We hereby as a guard committee submit our list of all the things in our GMC campus in and around for the safety of all the women of the healthcare workers and for our safety. I would like to thank you so much and Thank you. Anything else you want? हांगा आयज आमचो डीन गोवा मेडिकल कॉलेज गार्ड असोसिएशनचे सगळे आमचे मेंबर्स आनी तेंचे असोसिएशनचे हेड आनी मिडिया आयज कितें जालां की हांवें पयर बी सांगलें आय हॅव ऑल्सो मेन्शन्ड द अदर डे दॅट वी आर आवर टोटल सपोर्ट इज देट टू द डॉक्टर्स and also to the resident doctors, to the Association of Guard, and we understand the sentiments and the feeling of the Guard Association. That's why I said that we are not going to put any kind of pressure or anything. Their sentiments are something that is to be respected. And what has happened in Calcutta, when you have a lady chief minister like Mamata Banerjee, in spite of her leadership in her state, you find there is no sort of sentiment attached to the incident that has happened. We are totally with the doctors, and even in a place like Bengal, when you see, it is easy to make everything political, but more than political, humanity and based on certain, when you talk of women empowerment and when there is a women chief minister in the state, you are not able to understand the sentiment of the women and also protection of women. These are the issues that have to be discussed rather than giving it a political turn and political angle. For us, here with the Dean, Dr. Bandekar, myself, and the government of Goa, we are totally with the Guard Association. They have given us a list of several issues pertaining to the type of security that is required. Doctor relationship officer, so one of the doctors will be identified in the next 2 days. Apart from that, त्यांचे security and जे CCTV सगळीकडे जे लागता आणि त्याच बरोबर जे कितें तांकां दिसता की जाय त्यांनी they have identified, guard has already identified. I am going to be putting this, writing to them and giving them an official commitment that we will be putting this up to the chief minister and then also to the cabinet for discussion, so that these issues which they are all basic issues, there nothing much is required here. But wherever they require, the lady doctor safety is prime for the state of Goa. Me, not only as being a health minister, but also being a minister for women and child, it is important for us to see that women's safety is something that is utmost important to the government and priority of the government. It cannot be only through lip service. It cannot be only through giving just letters of confirmation that I have received the letter and we are doing it. No, we are going to put it to the chief minister, and I am going to pursue with the chief minister to see that this aspects that have been raised by the Guard Association is fulfilled. I am confident that the Chief Minister will address these issues based on the letter that I forward and their representation which I follow. I am convinced, and from not only as I am a minister in the government, but because of our government and our thought process of our government, that women's safety, women's security and doctor safety and the type of work the doctors do, we must ensure that they are protected and whatever the issues are addressed. They have given this, and I have given a commitment that by today evening I will address this issue, that these commitments will be taken forward. आणि मिडियाच्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदतां की गोंय राज्यांत आमचे प्रयत्न सदां आशिल्ले की पयलींच्यान की लोकांक महिलांक आनी महिला सशक्तीकरण जेन्ना म्हणटा आमी आमच्या डॉक्टरांक प्रोटेक्शन वेगळ्या तरेन दिवपाची गरज आसा. आनी परत एकदां सांगता की कलकत्ता जे जालां हे भयानक ह्या तरेचे गोश्टी जे जाल्या गोंय राज्यांत आमी आमची जबाबदारी जी आसा आमी ताका डायरेक्टली फेस करून आमी हे सगळे गोश्टी आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न आमचो आसतलो. And hence they have requested that these issues have to be addressed. And in the meanwhile, they will then, coming back to... as I speak for all the guard people, considering all the kind words and verbal assurances and the written assurances that sir will be providing us, we might consider calling off the strike, the decision of which will be given by 5 p.m.
आणि गार्डान एक डॉक्टर रिलेशनशीप ऑफिसर म्हणून केला, एक डॉक्टराकूच आमी नेमतले. त्यांचे कन्सल्टेशन बरोबर एक डॉक्टर आमी नेमतले, म्हणजे डॉक्टरांचे कितें इशू, रेसिडेंट डॉक्टरांचे कितें इशू आसता ह्यो गोष्टी आमी एड्रेस करपाक वी वील नेम अ डॉक्टर. डीन वील टेक अ डिसिजन टुडे अँड ही वील सिट विथ द गार्ड अँड देन वील आयडेंटिफाय 1 or 2 names and finalize them in the next 2 days. I will also send a note to the dean that to put up the file immediately to the government. त्याचबरोबर कितें आसता की गोवा मेडिकल कॉलेजाची कॉम्प्लेक्सान कितें कमी आहा, जे कितें सिक्युरिटीच्या एंगलान जे कितें कमी आहा, सिक्युरिटीचे विशय आशिल्लो तांकां दिसता की गार्डाचे असोसिएशन तांकां दिसता की सिक्युरिटी हॅज टू बी स्प्रूस्ड अप. ह्यो सगळ्या गोश्टीचेर आमी हे सरकाराक आमी धाडटले. सरकार म्हणजे हांव मंत्री आसल्या कारणान म्हाका हे मुख्यमंत्री कडेन धाडचें पडटा आनी हांव तेंचे कडेन धाडून तेंचे कडेन अपॉयंटमेंट घेवन तेंचे कडेन चर्चा करून तांकां ऑफिशियली हांव पत्र धाडटलोच, पण त्याच बरोबर बसून ही चर्चा फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी हे कॅबिनेटान बी चर्चा जावपाची गरज आहा, कारण हो सिरियस इशू. हे कलकत्ता जे जाला ते आनी खंयच्या राज्यान जावं न्हय आनी महिला डॉक्टर आनी हेंचेर लक्ष आमचें आसपाक जाय. आनी तेंचे कितें रिक्वायरमेंट आसता, तेंचे कितें गरजेच्यो गोश्टी आसा जे इम्पॉर्टंट आसा, खंय लायटींग सिंपल थिंग्स लायक लायटींग टू बी इम्प्रूव, खंय सिक्युरिटी एड ऑन करपाक जाय, CCTV कॅमेरा जे कितें करूंक जाय, कंप्युटर बेस्ड रिपोर्टिंग सिस्टम, सिक्युरिटी गार्ड टू अकंपनी रेसिडेंट्स, IPHB एंड सुपर स्पेशलिटी आनी बाकी फॉरेन्सीक ब्लॉक, हे सगळ्या गोश्टी जे बरयल्या, एडिशनल सिक्युरिटी खंय खंय प्लेस करपाक जाय. आनी हे सगळे जे विजिटर्स पास टू बी एनफोर्स्ड, हे हांव सगळे जे बरयलां तांकां हांव कमिटमेंट रायटिंगान दिता, हॉस्टेल इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीज. आनी त्याच बरोबर जे तेणी सांगलेले आसा त्यो सगळ्यो गोश्टी आमी इन रायटींग तांकां हांव लेखीत आयज दितलो. आयज फुडल्या 2-3 वरां भितर लेटर तांकां पावतले, गार्डाक कॉपी डिनाक वयतले आनी हांव एक सेपरेट लेटर मुख्यमंत्रीक धाडटलो. पूण आमचे कडल्यान कमिटमेंट आहा की हे सगळे जे गार्डान रिक्वेस्ट केला हे आमी पूर्ण करतले. आनी हो विशय सिरियस विशय असल्या कारणान महिला मुख्यमंत्री राज्यान देशान जेन्ना कळना आनी सगळ्या रंगीत दाखयता की पॉलिटिकल एंगल ह्या तरेची गोश्टी केल्या, अशेंच दिसून येता की महिलांचे विशय समजूं शकना आनी हेच विशय फुडें येता. आनी म्हणूनच सगळे कडेन पळयता की कितें कितें घडटा तें आमकां त्या तरेची सिच्युएशन गोंय राज्यान नाका. आनी म्हणूनच सगळे प्रिकॉशन्स जे घेवपाक जाय ते घेवपाची गरज आसा. आनी म्हाका खात्री आहा की मुख्यमंत्री जे डिमांड गार्डान केला हे बेगिना बेगीन ते पूर्ण करून आमकां दितले. आनी वुमेन सेफ्टी खातीर कलकत्ता बेस्ट लेसन्स आसा गव्हर्मेंटा खातीर लेसन प्रिकॉशन्स. आमी प्रिकॉशन तशें आमचे प्रिकॉशन आहाच, पूण त्याच बरोबर जे खंय कमी पडटा ते कमी जे खंय पडटा आनी जे गार्डान आयडेंटिफाय जे एरियाज केल्या आनी ते डीन बरोबर बसून ते चर्चेचो विशय आसाच. आनी तो चर्चेक फुडें व्हरपाचो मुख्यमंत्री बरोबर म्हजो प्रयत्न आसतलोच बेगिना बेगीन. स्कूल कॉलेजीन आतांच वाचून दाखयला आयज सगळें वाचून दाखयलां, आतांच वाचलां. स्कूल कॉलेजीन ना आसा, पूण तेंचे आयडेंटिफाय केल्या खंय खंय कितें एक्स्ट्रा जाय, स्पॉट्स एक्स्ट्रा सिक्युरिटी खंय जाय, आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां तेणी जे सांगला पत्रान त्यो गोश्टी हांव एड्रेस करतलो. वुमन अँड चायल्ड बिकॉज तुम्ही मिनिस्टर There's nothing, this press conference is nothing related to working out of doctor. This is pertaining to guards representation आणि सिक्युरिटीचे गोष्टी जे आसा. ऍक्ट जो जाय सेक्युरिटी तो गोंयान ऑलरेडी आसा, फक्त खंय तरी हे जशे अरेंजमेंट आसा जाल्यार ब्लॅक स्पॉट्स आसतले, खंय लायट ना, खंय CCTV ना जावं सेक्युरिटी ना. म्हाका दिसता हो मेजर मुद्दो गोंया खातीर आसा. ऍक्ट तितको मुद्दो ना, कारण तो ऑलरेडी आसा गोंयान दिसता डॉक्टर सेक्युरिटी खातीर. आमी डॉक्टरांचे प्रोटेक्शन खातीर जे कितें स्ट्रेंथन करपाक जाय ते एडिशनल कितें लागता तेंचे सजेशन करपाक हरकत ना. हे स्टेट हेल्थ एक स्टेट सब्जेक्ट असल्या कारणान आमी कितले आमी वेगवेगळे कायदे आमी हाडूं शकता. डॉक्टर सेफ्टी खातीर कितें करपाक जाय करपाची गरज आहा. एक भंय आसूंक जाय कोणाक जर विचार, हांवें एक सांगलें तुमकां पयर, कायदे ह्या तरेचे आसूंक जाय की कायद्याक भंय आसूंक जाय मनशान, म्हणजे तो कसली ते गोश्ट करपाक वचचो ना. ह्या तरेचे गोश्टी करपाक जाय जाल्यार करपाची गरज ना. डॉक्टरान जर सांगल्यार म्हाका करपाक काय हरकत ना. तुमी पळयलां की हांवें कसले कसले कायदे हाडपाक हांव फुडें आसता, पूण हे इम्पॉर्टंट विशय आनी डॉक्टरांचे म्हणून हांवें काल सांगलें डॉक्टरांचे सेंटिमेंट बरोबर आमी पूर्णपणे आहा. हांव तेंचे बरोबर आहा. तेंचे कितें विशय आहा ते विशय फुडें व्हरपाक आमी प्रयत्नशील आसतले. आनी कलकत्ता एक देशाक न्हू जगाक उदाहरण आहा. माणुसकी म्हणटा ते नाच आनी एक ह्या तरेची उदाहरणां की एक महिलाचो विशय कळना ते सगळ्याक रंगीत राजकारणाचो दिशा दिवपाचे प्रयत्न जेन्ना करता, मागीर डॉक्टर आनी तांकां हे जाता की बाबा आमचो विशय एक कडेन उरलो आनी पॉलिटिक्स फोरफ्रंटार येता. पॉलिटिक्स कुशीक दवरून डॉक्टरांचो विशय, लेडी डॉक्टर्स जे आसा तेंचे सेफ्टी खातीर हो विशय हे विशय उरलो आपल्या जाग्यार, म्हणून त्या विशयाचेर चड लक्ष आमी दिवपाची गरज आसा. हे जे आसा न्ही
हे कॉम्प्रिहेन्सीव आसतले. तेणी जे उल्लेख केला तेजे ऑडिट आमी दुसरे हॉस्पिटलान आमी करतले. व्हडल्या हॉस्पिटलान सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसूं, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, सब डिस्ट्रिक्ट आसूं, ह्यो हॉस्पिटलान आमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. टायम फ्रेम आसात न्ही, तुका खबर आहा न्ही. तुमी मिडियाचे लोक, तुमी म्हाका सगळे तोंडांतल्यान उलोवंक लायता. हांवें सगळे गोश्टी टायम फ्रेम आहात. डॉक्टराची सेफ्टी हे फक्त GMCचे मर्यादीत ना. आमचे डॉक्टर्स एंड डॉक्टर एंड ज्युनियर रेसिडेंट्स बी आमी आयज जेन्ना रेसिडेन्सी करता ते खेडेगांवान बी वयता, ते बी आमकां पळोवचें पडटलें न्ही. सेफ्टी ऑफ द डॉक्टर म्हटल्यार बेश्टे नांवा खातीर आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आनी सांगलें म्हणून जावचें ना. हे सगळे गोश्टी करपाक जाय आनी सरकाराची जबाबदारी आहा ते करपाक, आनी करून आमी घेतले. तसो विशय तशें हांव थंय बरयलां न्ही सगळें तें. आतां तुका एक्झॅक्टली आतां कशें हांव हें लिस्ट दिल्या न्ही, आनी जे कितें लिस्ट दिल्या तुमकां मिडियाक जाय जाल्यार हांव सर्क्युलेट करता. म्हाका काय ना, हांव सर्क्युलेट तुमकां कॉपी एक दिता. वॉट्सॅपाचेर म्हाजो जो हेल्थ मिनिस्टराचो ग्रूप आहा त्या हेल्थ मिनिस्टराच्या ग्रुपार हांव सर्क्युलेट करता. तुमी मागीर थंयच्यान तुमी पिकअप करा न्ही. जें कितें दिलां तें तुमकां गावतलें न्ही. तें कितें गार्डाचेर सिरियसनेसाचे उलयले कोलकाता इज एग्जाम्पल. ताच्या पयलीं अश्यो केसीस जाता सेंट्रल गव्हर्मेंटान ना. लेट नॉट गो. हे पळय, एक लक्षान घे. एक लक्षान तूं जें सांगता, म्हाजी मनस्थिती आयजची दिसा आसा. आयज कितें घडलां तें गोंयान घडूं नये ह्या दिशेन म्हाका फुडें वचपाक जाय. तूं रिट्रोस्पेक्टिवली जर एनालिसीस करपाक लागलो तेका काय अर्थ ना. आनी रिट्रोस्पेक्टिवली चड फाटीं इतिहासान वचून खुबशे गोश्टी इतिहासान गावतले. ते इतिहास काडून अर्थ काय ना. आयजचे दिसा कितें घडलां कलकत्ता, आयजचे दिसा डॉक्टर स्ट्रिट्साचेर कित्याक आयल्या, आयजचे दिसा डॉक्टराचो विशय कॅलकटाची मुख्यमंत्री कित्याक अड्रेस करिना. प्रत्येक गोश्टीक ती रंग दिता, ते राजकारणाचे रंग दिता. हो विशय आहा. वो विशय आहा की कॅलकटा जे डॉक्टर आयज रस्त्यार आहा, लाठीचार्ज थंय जाता, सगळे तरेतरेचे गोश्टी थंय जाता. ह्यो सगळे गोश्टी सामान्य मनीस रस्त्यार आयला हो विशय आहा. आनी आमकां तो विशय पेक्षा चड गोंय राज्यान आमी कितें करपाक जाय हो विशय आसा. गोंय राज्यान भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आहा आनी हांव त्या सरकारान एक मंत्री आहा. आनी म्हाजी एक जबाबदारी आहा की इतल्या वर्सां हांव हेल्थ मिनिस्टर आहा, पूण डॉक्टर जेन्ना आवाज उठयता डॉक्टराचे फुडें मान सकयल दवरून सरकाराक आयकपाची गरज आहा. सरकाराक आयकपाची गरज ना तर तशीच परिस्थिती गोंय राज्यान घडटली. जालें. आनी एक प्रेसाक मातशें सांगता. हांव जें उलयता न्ही, काल हांव उलयलो की ऑर्चर्डाची जमीन जी आहा आमी प्लॉटींग करपाक दिवचे ना. कोणी सांगलें ऑर्चर्डूच बंद केला म्हणून. लोक म्हाका फोन मारता. हांव तशें ना तें मातशें सारकें हांव उलयता एक लायव्हार आनी तें छापून वेगळेंच येता. तशें करून आनी एक सांगता. काल हांवें सांगपाक विचारलो आयज डॉक्टराचो इश्यू आहा, तुमकां मागीर फाल्यां आनी बाकीचे फॉरेस्टाचे आसतना तेन्ना वेगळे तरेन हांव तुमकां ब्रीफ करता. पूण आयज सिरियसनस हो इश्यू का म्हणून हांव खंयचो दुसरो मुद्दो हाडूंक सोदिना. मुद्दो इतलोच आहा की दोनी खातें म्हाजे कडेन आहा. हेल्थ आसा आनी महिला आनी बाल कल्याण आहा. दोनी खात्या माध्यमांतल्यान सिक्युरिटी, लोकांची सिक्युरिटी, महिलांची सिक्युरिटी, महिला डॉक्टरांची सिक्युरिटी हे प्रायोरिटीची एरिया. म्हणून आमी एक लेडी डॉक्टर, तेणी एकूच डॉक्टर मागला डॉक्टर रिलेशनशीप, पण एक सेपरेट लेडी डॉक्टर हांव नेमतलो की लेडी डॉक्टरांचे कितें विशय आहा ते कित्याक महिलांचो विशय कितें आहा ते फक्त महिला कडेन उलोवंक शकता. आनी आमी गोंय राज्यान आमी फाटीं एक डॉक्टराक टर्मिनेट बी केल्या मिसबिहेवियर करपाक. पयर एक स्टाफाक हांवें बेतकी हांवें सस्पेंड केला. म्हणजे तुमी चिंतूं नाका की हांवें सस्पेन्शन म्हाजें कशें आसता की ताका आनी परत हाडप ना कामाक. तो म्हाजो टेन्युअर पुरतो तो सस्पेंड, मागीर उरलो तसोच तो. हांव हाडिना तांकां परत. टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान जे ऑफिसराक आमी सस्पेंड केल्या करप्शनाच्या आदाराचेर ताका तशेंच दवरल्या. जेंची ड्युटी काडून घेतल्या तशेंच दवरल्या. हाडप नासता असल्या लोकांक परत. आनी म्हणून तुमकां सांगता आमी जेन्ना डॉक्टर टर्मिनेट करूं शकता तर आमी कायदो बी स्ट्रिक्ट करपाचो आमचो प्रयत्न. आतां तुमी मिडियान आमचे महिला तांकां बी सेफ्टीचो विशय आहा. हे सगळे गोश्टी सरकारान विचार करपाची गरज आहा. आनी आमचे मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून हे हांव आयजूच मुख्यमंत्री कडेन धाडटलो की हे अंडरटेकींग हांवें दिला हेल्थ मिनिस्टर म्हणून. जेन्ना डॉक्टर कितें विशय काडटा ते करपाची गरज आहे. म्हाका खात्री आहा की मुख्यमंत्री हेका योग्य तरेन ताका फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसतलो. पूण म्हाजें मत हें आहा की डॉक्टरांचें जें रिप्रेझेंटेशन जेन्ना येता, जेन्ना देशान ह्या तरेचे सिरियस इश्यू घडटा तेन्ना हे विशय कॅबिनेटीक चर्चेक येवंक जाय आनी प्रत्येक मंत्रीचो व्यू पॉयंट घेवपाची गरज आहा. म्हाका खात्री आहा की मुख्यमंत्री आमकां सगळ्यांक संदी दितले. प्रत्येक मंत्रीचो कितें व्यू पॉयंट आहा इन टर्म्स ऑफ विमेन सिक्युरिटी हे गोंयांत कॅबिनेटीन चर्चेक हाडपाची गरज आहे. म्हाका खात्री आहा की डॉक्टर आमचो मुख्यमंत्री तो बी डॉक्टर आहा, ताका बी कळटलें की हांव विशय जो मांडटा आनी हें मांडून हे फुडें व्हरपाचो एका सिरियस आकार दिवपाची गरज आहा. हे बेश्टे रिप्रेझेंटेशन घेवन पत्र दिवपाचें काय प्रेस कॉन्फरन्स दिवपाचें मर्यादीत उरोंक ना. पूण महिला सिक्युरिटीचे ओवरऑल महिला सिक्युरिटी, डॉक्टर आमची महिला सिक्युरिटी हो विशय आहा. हे खंय तरी आमी ट्युरिस्ट स्टेट आहा थंय म्हणून आनी सगळ्या गोश्टी महिलांक सेफ दिसपाक जाय. ह्यो सगळ्या गोश्टीची चर्चेक हाडपाची गरज आहा.
थँक्यू. सर एक फोटो Come.